Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 146 verse 8. सरेस्पोर कुरड्यांचे दोळे उगडता, बागवल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पोर नितीवंताचो मोग करता. Isaiah chapter 59 verse 1. पळया, सरेस्पराचो हात ताराण करूंक शकना म्हणये तितलो मोटवो न्हय, ताचे कान आयकूंक शकनात म्हणये तितले बेरे न्हय. Matthew chapter 16 verse 15 and 16. तवळ जेजू तांकां विसारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? तिमाव पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. John chapter 1 verse 47 to 49. आपणा सरशी येतल्या नतानायलाक पळोवन जेजून म्हळें, पळया एक खरो इस्रायलागार, हाचें तें कसलेंच कपट ना. नतानायलान जेजूक विचारलें, तुका कशी म्हजी वळख? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, फिलिपान तुका आपोवच्या आदीं अंजुराच्या रुखा मळी तूं आसतना हांवें तुका पळयलो. नतानायलान ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवाचो पूत. Psalm chapter 46 verse 7. दळपरसो सरेस्पोर आमची सवय आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें, लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची ना. Psalm chapter 34 verse 8. ताका आनी पळया, सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येतात ती सुभागी. Psalm chapter 46 verse 1 to 8. देव आमचो आसरो. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगोर दर्याच्या गुंडायेन परतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी आनी ताच्या उसांबळ्यान दोंगोर तरतरीत जाल्यारी आमी भियोवचे ना. दळपाराचो सरेस्पोर आमचे सवय आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेतना देव तांच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवटां धंडळटात, तासोक ताळो गजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळपरसो सरेस्पोर आमचे सवय आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. येया, सरेस्पराची कृत्या पळया, प्रातवेर ताणें केल्यांत विस्मिता.